जर कुडचड्यार 3rd डिस्ट्रिक्टाचो हेडक्वॉर्टर जालो जाल्यार हांगा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आयलो, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आयलो आनी बाकीची डिस्ट्रिक्ट सगळी एडमिनिस्ट्रेशनां आयली आनी ही एडमिनिस्ट्रेशनां जर सगळी ऑफिसीस जर कुडचड्यार आयली जर जायत जाल्यार कुडचड्याचो खूब विकास जातलो आनी बाकीच्या टावनाक कंपेर केलें जाल्यार बाकीचे 4 तालुकांक कंपेर केलें जाल्यार फक्त कुडचडें अशेंच टावन आसा जंय हो सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडिली अवेलेबल आसा. आमकां समज फाल्यां डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ऑफिस घालपाक जाय जाल्यार आमचे कडेन म्युनिसिपालिटीची नवी बिल्डींग आसा रेडी, थंय डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराचें ऑफिस घालपाक शकता, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट थंय घालपाक शकता. आतां हें कशें फिजिबल? तर केपेंचे कांय लोक मेन म्हणजे बेसिकली दीस वॉज अ डिसिजन बाय कावन्सील ऑफ मिनिस्टर्स, 3rd हेडक्वॉर्टर्स करपाचें मिनिस्ट्रीचें डिसिजन आनी मिनिस्ट्री डिसिजन घेतना कुडचडें हेडक्वॉर्टर जातलो अशें डिसायड केलें. आतां हें डिसायड करतना मिनिस्ट्री मस्ट हॅव ऑल द कावन्सील ऑफ मिनिस्टर्स मस्ट हॅव थॉट की कित्याक कुडचडें हेडक्वॉर्टर जाय. ताणें अभ्यास केलो आसतलो की बाकीचे सगळे ह्या 4 तालुक्यां भितर मेन टावन म्हणटा तें कुडचडें, सो दॅरफॉर दे इन देअर विजडम सेड कुडचडें वूड बी द हेडक्वॉर्टर ऑफ द 3rd डिस्ट्रिक्ट. आतां ताजे नंतर हे थोडे लोकांक आसतात, प्रत्येकाले आपले ओपिनियन आसता, प्रत्येकाक दिसता आसतलें की आपल्या गांवां जाय हेडक्वॉर्टर. सो थोडे गेले लॉबिंग केलें की ना आमकां केपें जाय, थोडे वचून सांगपाक लागले आसतले, कदाचित थोडे काणकोणकार वतले फाल्यां सांगताले म्हणटा आमकां काणकोण जाय. आतां काणकोण जाय, केपें जाय, धारबांदोड जाय काय कुडचड्यार केपें जाय, केपें तालुक्यान कुडचड्यार जाय, हें विजिबली आमी डिस्टिंग्वीश करून पळोवचें पडटलें. आतां सांगे तालुका म्हणलो की सालजिणी पर्यंत एरिया येयली, काले मिले बांदोळी ती एरिया धरून सालजिणी पर्यंत एरिया येयली. आतां हे सालजिणीच्या लोकांक समज केपें वचपाक जाय जाल्यार पयलीं ताणें सावड्डे वचचें पडलें, सावड्डेच्यान केपें वचचें पडलें, विच इज डिफिकल्ट. सो 2 बशी धरच्यो पडल्यो. धारबांदोडच्या लोकांक समज केपें डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर जालो ऑल द वे धारबांदोड्या ती एंटायर पळय मोलें बिलें त्यो सुक्तोळी ते एरियांतल्या लोकांक पयलीं सावड्डे वचचें पडलें मागीर केपें वचचें पडलें. सपोज केपें डिस्ट्रिक्ट जालें जाल्यार ऑन द कॉन्ट्री जर कुडचडें जालें जर जाय जाल्यार एका बशीन ते कुडचड्यार पावता. सगळे इंटेरियर एरियाचे, धारबांदोडेचे इंटेरियर एरियाचे लोक, सांग्यावेले इंटेरियर एरियाचे लोक, तशेंच केपेंचे इंटेरियर एरियाचे लोक सगळे कुडचड्यार एका बशीन पावता आनी काणकोणच्यान डायरेक्ट सावड्ड्या कुडचड्यार बस आसात. सो इनकन्विनियन्स कोणाक जावचें ना. ऑन द कॉन्ट्री कुडचड्यार जर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर जालें जाल्यार कन्विनियन्स फॉर लिटिगंट्स, कन्विनियन्स फॉर जनरल पब्लीक. आतां केप्यां ऑलरेडी तालुका म्हणून आसा आनी तालुका ऑफिसीस म्हणून तो कॅटर करता आनी तांचेर आमकां कांय प्रॉब्लेमूय ना, कित्याक मॅक्झिमम कुडचडकार जे आसा तेच केपें वता ह्या वाठारांतले आनी इट कॅटर्स द तालुका लेवल. आनी ते करता आसतना जेन्ना आमी डिस्ट्रिक्ट म्हणटा जाल्यार डिस्ट्रिक्टाक कितें कितें गरज आसता, कित्याक इट वील कॅटर मोर पॉप्युलेशन आनी म्हाका दिसता कुडचडें इज परफेक्टली फिटेड फॉर दीस पर्टिक्युलर सिच्युएशन एज अ हेडक्वॉर्टर. कित्याक जर आमी पळयलें आतांचोच काळ न्ही जाल्यार कितल्या वर्सां पासून आमचो जो मार्केट आसा इट इज कन्सिडर्ड टू बी द बिगेस्ट मार्केट. आनी तुमी जर पळयलें जाल्यार तुमी ह्या 4 तालुक्यांत पळयात की कुडचडें म्हणटा तो एक बिगेस्ट टावन, हाजे परस व्हडलो टावन ह्या 4 तालुक्यां भितर दुसरो खंयचोच ना. आनी कुडचडेंच्या हाका ग्रोथ जी आसा ती जावपाची आतां प्रेजेंटली म्हणा आनी फ्युचराक जाग्याच्या दृश्टिकोनान म्हणल्यार बाकीच्या दृश्टिकोनान म्हणल्यार डेव्हलपमेंट जावपाचें खूब उदरगत जावपाची, इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप ऑलरेडी आसा तें जावपाचें खूब संभावना आसा. इम्पॉर्टंट गजाल जी आमी सांगपाक सोदता एक्सेसिबिलिटी. आतां एक्सेसिबिलिटी आनी जो नेटवर्क जो आसा बशींचो जर लोकांक आज हांगा येवपाक जाय जाल्यार ह्या जो बस स्टँड आसा आनी नवो बस स्टँड आतां जावपाचो आसा जो ऑलरेडी म्युनिसिपालिटी आनी KTC भितर हें जाल्लो आसा आनी तो थोड्याच मे बी म्हयन्यांनी नाल्यार वर्सान तो नवो बस स्टँड येतलो आमच्या आंबेडकर हांगच्यान मोलें वतात बश्यो, हांगच्यान जो धारबांदोडा तालुका आसा थंय वता, तशेंच सांगे जो वाठार आसा थंय सुद्दां बश्यो प्रत्येक जो पंचायती आसा तांच्यो थंय वता आनी केप्यां वता. तशें हांगच्यान पणजे म्हणल्यार कॅपिटलाक बशी वता, तश्योच कॅपिटला वता आसतना मडगांवच्यानूय वता आनी फोंडेच्यानूय वता. सो सगळे कडेन आमचे कडेन रोड जो नेटवर्क आसा तो परफेक्ट आसा आनी आमी आतांच न्ही जाल्यार पयलींच्यान कॅटर करता. हें फाल्यां समज जर क्वेश्चन आयलो की बाबा यू आर कन्वर्टिंग इट टू अ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, डेफिनेटली वी ऑलरेडी हॅव द रेडीमेड इन्फ्रास्ट्रक्चर. नाव द क्वेश्चन कम्स ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग. एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग जे आसा तो आमी सांगला की बाबा तुमी ब्रिंग दिस एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग in Kodcharam. Why? Because you already have 2 buildings. We can have 2 buildings. It will be a fair. Another question which will come is of the roads. Ata Kodcharam already
we are in the process of making a 4-lane road. Kepe 4-laning road, are the people ready to accept कि quickly या project लागून setup करपा जाय? Because as far as I know that Oswalda to this जो road असा कुडचड्यार ताचे 4-laning चे already start जाले, only one single plot is remaining. त्याचे decision जातले रोखडेच. So after that we will have a 4-lane road access. But this now question will come जेन्ना Kepe 4-laning जातले. You should be ready for the expansion also. So these are the challenges which are there. So the fair deal what I feel is like, okay, 2 buildings there sir, we will have a administrative building and the district hospital in Kurcharem. So here everyone will have the fair access. वो डिसिजन जो सरकारान घेतलो काउन्सिल ऑफ मिनिस्टर्स ते डिसिजन उगीच हवेक जावंक ना. त्या डिसिजना फाटल्यान फाटभुंयेचेर तांणी कितें तरी विचार करून वो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर्स कुडचड्यार जावचो ह्या नदरेन घेवन ताणें तो केला. आनी आमी तेंच मागतात की आपले लोकल आनी आपसुवार थोडोसो कुशीन दवरून लोकांक जें कितें बरें, चारूय तालुक्यांच्या लोकांक बरें तें सरकारान फुडें व्हरचें. आनी तातूंतल्यान जेन्ना आमी पळयतात की जी आमकां आतां आस्थापनां जाय पडटली ते कुडचड्यार बरे भशेन आसात आनीक ती आनीक वाडोवपाचोय स्कोप बरो आसा. ताका लागून आमचे सगळ्यांचे एकमत की डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर्स 3ऱ्या डिस्ट्रिक्टाचे हे कुडचड्यातूच जावचे. आता लँड बँक गव्हर्मेंटाक विचार करचो पडटा की खंय प्रोजेक्ट, एक IIT सारकेले प्रोजेक्टाक सुद्दां लँड बँक मेळना सद्याक. सो लँड बँक खंयच्याय गव्हर्मेंट प्रोजेक्टाक एक्वायर करप ऑर प्रोवायड करप हे सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसा. कुडचड्यार जो प्रेझेंट बस स्टँड आसा ताचे आजूबाजू म्हाका दिसता अरावंड 20,000 to 30,000 गव्हर्मेंट एक्वायर्ड लँड आसा जे अजून अंडर प्लॅनिंग आसा. थोडी लायब्ररी म्हणा, थोडे न्यू बस स्टँड म्हणा, थोडे आनी फिश मार्केट म्हणा. सो अंडर व्हेरियस प्लॅनिंगाक ती अजून आसा. सो गव्हर्मेंटान ही कन्सिडर करून डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर हांगा करपाची बरी सुविधा आसा, कारण ती बस स्टँडाक टचिंग आसा आनी हायवे टचिंग आसा. केप्यां म्हाका दिसना की अशी लँड बँक आसूं शकता. गव्हर्मेंट लँड असलीच म्हणून गरज ना, ताका फक्त एक रस्तो जाय पडटा, व्हडलो रस्तो जाय पडटा, पार्किंग फेसिलिटी जाय पडटा. सो त्या दृष्टिकोनान म्हाका दिसता कुडचडे हाजी व्यतिरिक्त आनी खंयचेच शहर ह्या डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टराक सुटेबल ना. एज अ इंजिनियर हांव सांगता तुका टॉपोग्राफी स्टडी केल्यार ते कॅनलान ब्लॉक जाल्लें आसा, रिवरान ब्लॉक जाल्लें आसा. ताजें डेव्हलपमेंट आनी ताजें हांगा जशें पळय आमी प्रत्येक गोश्ट आमी एक्सेप्ट केल्या कुडचडकारांनी. प्रत्येक जें पळय कितें जालां वॉट एवर हेका आमी पॉझिटिव्ह रावला. केन्ना आमी ओपोजिशन केलां म्हणल्यार लायक मायंडेड पीपल आहात. जरूय आमी जर वॉट एवर पार्टीन बीन डिफरन्स जाले जाल्यार सुद्दां जेन्ना डेव्हलपमेंट कितें आयलां जाल्यार हाका ताका समजून आमी त्यो गोश्टी घेतल्या. जेन्ना गार्बेज घेतलो, गार्बेजा वेळार आमचे सारके पर्सनल लोकांनी थोड्यांनी ओपोज केलो, थोड्यांनी सपोर्ट केलो. पूण हें कित्या खातीर केलें की बाबा हें सेंटरा बाबा हांगा जालें जाल्यार आमचोच नांव जातलें. आनी इट एज अ बिजनेस सेंटर लायक थंयच्यान तुका सगळें ट्रान्सपोर्ट करपाक इजिली मेळटा, लोक येवपाक मेळटा, लोक कनेक्ट. आनी सगळे लोक कुडचड्यार येता म्हणजे सगळे पेशंट्स आमगेले हे सगळे कुडचड्यार गजबजले. आतां कितें जालां मिना लागून मातशें जालां, पण वन्स अपॉन टायम मीन जशें ब्लूम जाल्लें तेन्ना कुडचडे म्हळ्यार सामकें इट वॉज वन ऑफ द बिगेस्ट बिजी सिटी इन द होल गोवा. इट वॉज सो मच. आनी होल आमची जितली इकॉनॉमी आशिल्ली ती हांगच्यान कुडचड्यार वताली सगळें. आनी कुडचडे हांव हांगा सेटल जाल्लो, आय वॉज टॉप सर्जन, आय वूड सेटल एनीवेर एल्स. पण हांव हांगा सेटल जालो कुडचडे उंच काडचें म्हणून कळ्ळें. आनी पुर्तुगीजान सुद्दां म्हणिल्लें वील नाव द कुडचडे. म्हणजे कुडचडे इज अ डेव्हलप कुडचडे. आनी आमी सगळ्यांनी हेडक्वॉर्टर्स हांगाच करपाचो कित्याक दीस इज द मेन पॉयंट. जो केपें आमचो केपें हें आसा, पण कुडचडे इज अ व्हेरी हें तुगेलें इन फॉरवर्ड एवरीबडी. इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या दृश्टीन सेंट्रल लोकेशन बस स्टँड खंयच्योय बसी डायरेक्ट वचपाक शकता कुडचडेच्यान. 2-3 बसी चेंज करून खंयच्याय लोकेशनाचे आयच्या दिसांनी पावप हें डिफिकल्ट आसा. सो समाजाक बरें हें कुडचडें आसा. कुडचड्यान हाजे पयलीं खूब सॅक्रिफायस केल्ले आसा इन टर्म्स ऑफ मायनिंग पोल्युशन म्हण, इन टर्म्स ऑफ गार्बेज ट्रिटमेंट म्हण. आज कुडचड्यार गार्बेज प्लांट आसून कुडचडेचे लोक गार्बेज टॅक्स भरतात. कुडचड्याचेर फक्त 1 आनी 2 तालुक्याची गार्बेज हाडटा म्हूण सांगिल्ली, आज सावथ गोवाची एंटायर कुडचडे गार्बेज सोंसता. सो कुडचडे हे फक्त तुमकां वायट गजाली पुरते मर्यादीत दवरून नासतना कुडचडेचो त्याग हाजी तुमी जतनाय घेवपाक जाय. कुडचडेचो त्यागाचे तुमी कॉग्निझन्स घेवपाक जाय. आनी हाका लागून ऑन ऑल फ्रंट कुडचोरेम इज much ahead than any other place. हांव खंयचो प्लेस सांगना, any other place. जर 3rd डिस्ट्रिक्ट जातलो, कुडचडे इज द अल्टिमेट सोल्युशन which is
will be in the interest of every person, whether he is from Dharmanoda, whether he is from Mole, whether he is from Kepe, काणकोण, खंयच्याय मनशाच्या दृष्टीन हे कुडचडे हे सुसज्ज हेडक्वार्टर जावं शकता.